आज श्री साईनाथ देवस्थान कामराळ हांगा हेचे प्रांगणान खूब वर्सांची मागणी आशिल्ली सगळ्या भक्तांची की हांगा एक डांबरीकरण जावचें. आमचे साईबाबा सांगाड घातले साईबाबांच्या कृपा आशिर्वादान गोंय राज्याचे PWD मिनिस्टर श्री दिगंबर कामत हांगा आयले आनी त्यांनी मन घालून फुडाकार घेवन आज हांगा आमी हेजी पायाभरणी करता. आमचे मदीं आसा वॉर्ड नंबर 2 चे कावन्सिलर, तशेंच माजी नगराध्यक्ष श्री प्रसन्न भेंडे, तशेंच देवस्थान समितीचे सगळे अध्यक्ष श्री विजय पंचवाडकर आनी सगळे सभासद हांगा आसा. सर ओम साईराम. सन्ना बाबा, आज हांगा एक बरो हें जाल्या सुरवात जातलो कामाची, तेजे बाबतींत मातशें म्हायती दितले. तुमकां सगळ्याक पयलीं आयच्यो गुडी पाडव्याच्यो हार्दिक शुभेच्छा. ओम साईराम. आज तुमी पळयतात हांगा जे सुशोभीकरण चालू केल्लें आसा ताजी पांयभरणी जाल्ली आसा. मेन म्हणल्यार हांव सगळ्यांक चड देव बरो करूं म्हणटा आमचे ऑनरेबल PWD मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत. जेन्ना जशें आमच्या दोतोरान सांगला मंत्री बाबान, जेन्ना आमचे PWD मिनिस्टर जेन्ना हांगा आयिल्ले तेन्ना सगळ्यांनी ताका आमची कमिटी फूल मार्फत तांकां एक निवेदन दिल्लें. सो अशें आमची एक मागणी आसा गांवची आमची देवस्थाना वतीच्यान, कित्याक हांगा एक सुशोभीकरण जावचें, कित्याक तांची खूब वर्सांची मागणी आशिल्ली आनी ती आमी हे करीत आशिल्ले, फॉलोअप करीत आशिल्ले. नंतर ताजी म्हाका मेळटकच ताणें एक आश्वासन दिलें आपूण करतलो म्हणून. आनी हांव थँक्यू चड म्हणटा बाब देविदास पालेकार. हाणें चड इनिशिएटीव घेतला कमिटी बरोबर वचून परत फॉलोअप करून. तशेंच आमचे सगळे जे भक्तगण आसात तांकांय बीन हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आयज हो इतलो बरो सुशोभीकरण. कित्याक आमचे आतां 3 दिसांनी जे उत्सव जो सुरू जावपाचो आसा ताजे पयलीं हें काम जालें म्हणून दिगंबर बाबतींत तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हाजे टोटल जो एस्टिमेट जो आसा तो टोटल 8 लाखाचो आसा. सो हांव ताका चड देव बरें करूं म्हणटा, ताका अशीच बुद्ध दिवं आमची सगळ्यांची कामां करपाक. कितले दिसांनी जातलें काम? 2 दिसान जातलें काम. ओके, थँक्यू. सन्ना बाबा, आनीक एक प्रश्न विचारपाक की हांगा आमगेले रोड आसा पळय तो कितले वर्सां जाले पेंडींग, सादारण 8 वर्सां जाली पेंडींग आसा. तेजेर केन्ना काम सुरू करतले अशें कितें अंदाज आसा? एक्चुअली तूं पळयलां आसलें फाटल्या दिसा आमी एक बारीकसो पॅचवर्क केल्लो, कित्याक चड रोडाची सामकी दुर्दशा जाल्ली आनी तातूंत भितर जे आमचे मेन म्हणल्यार जे गांवांत इतलो त्रास जातालो व्यवस्थ करपाक. टोटल आमचे वॉर्ड नंबर 2 पॅचवर्क करून घेतिल्लें आसा, जाले 1-2 म्हयने जाले. तशेंच तेन्नाच आमी एक डिमांड केलो, गांवकाऱ्यांनी डिमांड घाल्लो हो बाबा जाता तितले बेगीन हो मेन आमचो रोड हॉटमिक्स जावचो फूल टोटल आमचो मेन रोड टू लास्ट रस्ते पळय. सो ताजी ऑलरेडी वर्क ऑर्डरी बीन जाल्ली आसा आनी एक तो ह्या दिसांनी हे मातसो उत्सव जातकर मागीर आमचो रोखडोच चालू करतले. लोक खुश जातले. लोक कित्याक लोकांक मेन मागीर रोडाची इतली. तुमी एक कावन्सिलर म्हणून कशें खंयचे नदरेन पळयता लोकांक करता? म्हाका खूब खुशी भोगता, कित्याक हे जे काम जे म्हज्या टर्मान म्हणजे आतां रोखडेच इलेक्शन बी लागीं पाविल्लें आसा ताजे पयलीं म्हाका दिसता तो म्हाका रोड करून घेवपाक जाय, कित्याक सो दॅट लोकूय बीन हॅपी उरतले. आनी लोकांचो जो डिमांड आशिल्लो जो म्हजे कडेन लोकांनी घाल्लो रोडाक लागून तोय बी जाता तितले बेगीन जातलो हें हांव तांकां सगळ्यांक आश्वासन दिता. हे रोडाचे हेच म्हणजे हेच हितूंतल्यान माध्यमांतल्यान की ते सरकारी हितूंतल्यान करता जातले? ते ह्याच माध्यमांतल्यान. तशेंच बाबू, आनी एक आमगेले एक कामराचो एक मुख्य प्रश्न आसा तो जे रेल्वे त्या सायडच्यान लोक रावता पळय तांचे एक रोडाचो सामकी कमकुवत जालेले आसा रोड. ताचेर कितें इनिशिएटीव घेतला तुमी? जाण आसलें तेन्ना फर्स्ट टायम जेन्ना आमी निवडून जेन्ना म्हाका लोकांनी हाडलो तेन्ना पयलोच तांचो डिमांड आशिल्लो बाब मदर बाई, तसोच आमचे मंगेश भाऊ, तशें सगळे जितले गांवकरी आसात त्या सायडीच्यान तांचो सगळ्यांचो डिमांड आशिल्लो खंय ना खंय बाबा तांकां कितली तेंपूच जालो ते केन्ना गाडी म्हणजे घरा कडेन तांकां पावत नाशिल्ली. सो तेन्नाच आमी म्हजे कडेन इश्यू जो माडिल्लो. मागीर आमी तो रेल्वे कडल्यान तो करून घेवपाचो खूब प्रयत्न केलो आनी जाल्लोय बीन तो कांय कारणां लागून मागीर तो रोड तो तसोच हे जालो, कित्याक तो टोटल कॉन्क्रीट आशिल्लो. सो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान आमचे ऑनरेबल PWD मिनिस्टर हाजे कडेन मागूंक सोदता की जसो जेन्ना आमकां हो रोड तो जेन्ना फुडलो करतलो मेन रोड, तशेंच हांव रिक्वेस्ट करता ताजे कडेन तांकांय बीन जो सकलो डावन सायड जो रोड आसा जो लास्ट आमची जे म्हाजे हें आसा देवूळ आसा तो थंयच्यान ते पोत त्या सायडीच्यान तो आमी करून घेवपाचें चड हें आसा आनी तो जाता तितल्या बेगीन ह्या रोडा बरोबर तोय बीन रोड करून घेवपाचें तुमच्या माध्यमान आमचो ऑनरेबल आमचो PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत हाजे कडेन मागतात आनी तो बेगीन पूर्ण करचो.